नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तेलंगणाच्या संगारेड्डीत लागीं 7,200 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचो शुभारंभ केलो. तशेंच बुन्यादी फातर बसयलो. हातूंत रस्ते, रेल्वे, पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू ह्या सारकिल्ले मुखेल क्षेत्रांचो आस्पाव आसा. नागरी विमानन संशोधन संघटना केंद्र प्रधानमंत्र्यांनी राष्ट्राक समर्पित केले. ह्या प्रकल्पांक लागून तेलंगणात उदरगतीक चालना मेळटली अशें प्रधानमंत्री हे वेळार उलयले. हैदराबाद और तेलंगाना को एक नई पहचान मिलेगी. इससे तेलंगाना के युवाओं के लिए एविएशन सेक्टर में नई उड़ान के रास्ते खुलेंगे. इससे देश में एविएशन स्टार्टअप्स को रिसर्च और स्किल डेवलपमेंट के लिए एक प्लेटफॉर्म मिलेगा, मजबूत धरातल मिलेगी. आज भारत में जिस तरह एविएशन सेक्टर नए रिकॉर्ड बना रहा है, जिस तरह पिछले 10 वर्षों में देश के एयरपोर्ट की संख्या 2 गुनी हुई है, जिस तरह इस सेक्टर में रोजगार के नए अवसर बन रहे हैं, इन सभी संभावनाओं के विस्तार में हैदराबाद का यह आधुनिक संस्थान अहम भूमिका निभाएगा. तेलंगणात प्रधानमंत्र्यांनी घाटकेसर लिंगमपल्ली सावन मौला अली सनत नगर मजगतीच्या पहिल्या मल्टी मॉडल ट्रान्सपोर्ट सर्व्हिस रेल्वे सेवेक 5वो बावटो दाखयलो. केंद्र सरकारान संचार साथी पोर्टलाचेर डिजिटल इंटेलिजन्स प्लॅटफॉर्म आणि चक्षु सुविधा चालीक लायल्या. केंद्रीय दूरसंचार मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी चक्षु सुविधेचे उक्तावण करतकच सांगले की सायबर फटवणुकी सावन बचाव करपा खातीर सरकारान सुरक्षेचेर खासा लक्ष केंद्रीत केला. डिजिटल इंटेलिजन्स प्लॅटफॉर्म सायबर गुन्यांव आणि अर्थीक फटवणुकीत दूरसंचार संसाधनांचो गैरवापर आडोवपा खातीर भागधारकां मदीं समन्वय साधपाची सुविधा उपलब्ध करून दिता अशी माहिती अश्विनी वैष्णव हांणी दिली. चक्षु सुविधे विशीं तांणी अधिक माहिती दिली. अब तक 1 करोड़ से ज्यादा फ्रॉडुलेंट नंबर्स को डीलिस्ट किया जा चुका है. अब एक तरीके से लोगों में भी कॉन्फिडेंस आया है. जैसे ही कोई ऐसा इंसिडेंट होता है या होने वाला होता है, लोग इमीडिएटली संचार साथी पे इसकी रिपोर्टिंग कर रहे हैं. और अब ये पोजीशन आ गई कि करीब 2,500 से ज्यादा फ्रॉडुलेंट केसेस को डेली ब्लॉक किया जा रहा है. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट काइंड ऑफ वेपन इन आवर फाइट अगेंस्ट साइबर फ्रॉड्स. और जहां पर भी इनोवेशन का स्कोप है, वहां इनोवेट करके नए तरीके से सॉल्व करेंगे. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज गोंयांतल्या नेवल वॉर कॉलेजीच्या चोला या नव्या प्रशासकीय आणि प्रशिक्षण इमारतीचे उक्तावण केले. संवसारीक दर्जाची अत्याधुनिक प्रशिक्षण सुविधा उभारिल्ल्यान संरक्षण मंत्र्यांनी नौदळाची तोखणाय केली. प्रधानमंत्र्यांच्या मार्गदर्शनाखाला हिंद महासागर वाठारात भारताच्या वावराची नव्यान कल्पना केलीच, वांगडाच तिका बळगें दिले. ह्या यत्नाक लागून भारत आयज पयलो प्रतिसाद दिवपी आणि हिंद महासागर वाठारात प्राधान्य दिवपी सुरक्षा भागीदार म्हणून मुखार आयला अशें संरक्षण मंत्र्यांनी सांगले. आने वाले समय में वो और अधिक महत्वपूर्ण होने वाला. गुड्स और ट्रेड बढ़ा है, उसमें आप देखिए तो गुड्स एंड ट्रेड सबसे ज्यादा सी रूट से हो रहा है. और सी रूट में भी स्पेशली इंडो पैसिफिक रीजन को एक तरह से हब बनकर इमर्ज किया है. गुड्स की पीछे बढ़ते हुए ट्रेड की वजह से कई सारे थ्रेट्स भी इमर्ज होकर सामने आए, जैसे पायरेसी और ड्रग्स की घटनाएं प्राय देखने को मिलती है. हालांकि भय भी नहीं, एंटी पायरेसी ऑपरेशन का एंटी ड्रग्स की ऑपरेशन के माध्यम से पायरेसी और ट्रैफिक और जिस तरह से लगाम कसी है, उसने न सिर्फ इस रीजन में सिक्योरिटी के माहौल को मजबूत किया है, बल्कि ग्लोबल कैनवास पर भारत के लिए गुडविल जनरेट करने में कामयाबी हासिल की. राज्य सरकाराच्या पंचायत चलो अभियानाखाला शेती मंत्री रवी नाईक हांणी आयज दिवचल तालुक्यांतल्या लाटंबरसे पंचायत घरात थळाव्या लोकांवांगडा संवाद साधलो. दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटये, थळावे लोकप्रतिनिधी आणि सरकारी अधिकारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. मंत्री रवी नाईक हांणी ह्या कार्यावळीत लोकांच्यो वेगवेगळ्यो कागाळी आणि समस्या जाणून घेतल्यो.
त्या उपरांत लोकांक तांणी मार्गदर्शनूय केलें. आम्ही सगळीकडे भोवता आनी सगळीकडे भोवतात आनी लोकांनी कितें आसा सगळें तें रिपोर्ट करतले आनी रिपोर्ट सगळो करचो सरकारा वयतले डिपार्टमेंटा वयतलो आनी ती कारवाई करपाक ना आनी कारवाई करता मागीर आमचो हे जे मागीर हें आसा तो रिपोर्टार समजा कितें विचार जाल्यार मागीर आमदारान एसेंब्ली वचून विचारपाक जाता मागीर कितें साहेबाक कितें बरोबर म्हणटरी तुमचे प्रश्न जे आसात ते सादे आसा काय व्हडले काय ना तेन्ना तुमी प्रश्न आमचे नांव तें सगळें आनी काही प्रश्न आमकां विचारले आमी उत्तर दिल्लें आसा आनी काही बाकीचे कितें आसा ते आमी रिपोर्ट घेतले आनी रिपोर्टान एक कॉपी पंचायती धाडली. आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान राज्य बायलां आयोग आणि दक्षिण जिल्हा ग्रामीण उदरगत प्राधिकरण हांच्या जोडपालवान मडगांवच्या रवींद्र भवन सभाघरात एका खासा कार्यावळीचे आयोजन केल्ले. व्हड्या संख्येन तातूंत बायलांचो आस्पाव आशिल्लो. सुरवेक बायलां आयोगाच्यो अध्यक्षा रंजिता पै हांणी येवकार दिलो. ह्या कार्यावळीक शिवोलेच्यो आमदार डिलायला लोबो, सामाजीक वावुरपी सुलक्षणा सावंत, मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ल्यो. विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालयाचे प्राचार्य भूषण भावे आणि DRDOच्यो संचालक दीपाली नाईक खासा सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्लीं. हे वेळार डिलायला लोबो हांणी बायलांच्या सक्षमीकरणा संदर्भात उलोवप केलें. मोदी सरकाराच्या काळात बायलांक 33% राखीवता मेळिल्ल्याचो उल्लेख तांणी आपल्या उलोवपांत केलो. फुडार आमच्या महिलांचो इज ब्राइट अंडर एबल लीडरशिप ऑफ नरेंद्र मोदी. 33% आमकां बायलांक आमच्या म्युनिसिपालिटीन पंचायतीन आहाच पूण नेक्स्ट टाइम आता आमी फकत 3 बायलां आहा आमच्या असेंब्लीन. आय सी सो मेनी ऑफ यू ऑल and out there 33% over there will be quite a big number. 14-15 number there in assembly to raise your voice for your constituency and for the state as whole. So never, my dear ladies, never say impossible. In impossible also I am possible. ह्या कार्यावळीक भौशीक मळार मोलादीक काम करपी 4 बायलांचो मानेस्तांचे हस्तुकी भोवमान जालो. तातूंत प्रतिभा वेळीप, प्रीती केरकार, प्रसिद्धी आमोणकार आणि शशी सोनी हांचो आस्पाव आसा. देशांतल्या 100 शारांमदी स्मार्ट सिटी म्हूण पणजे शाराक 18व्या सुवातेचेर स्थान मेळ्ळां. ही खोशयेची गजाल आसा अशें पणजे इमेजीन स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे CEO संजीत रॉड्रिक्स हांणी म्हळां. केंद्र सरकाराच्या घर निर्माण आणि नगर उदरगत वेव्हार मंत्रालयान ही वळेरी जाहीर केला. हे खातीर तांणी लोकांचे उपकार आठयले आणि प्रकल्पाविशीं अधिक माहिती दिली. It is extremely pleasing that Panjim has won the Cities 2.0 challenge. The team has worked very hard and our Panjim model has been recognized. Our waste management model, which is citizen-centric with citizen at the focus, we will see that we will work hard tirelessly and Panjim would project a model which is circular, environment friendly and climate resilient. फाल्याच्यान सुरू जावपी फ्रेंच ओपन 2024 बॅडमिंटन सर्ती खातीर 2 फावटी ऑलिंपिक पदक फावो जाल्ली PV सिंधू सयत 11 खेळगड्यांचो पंगड भारताचे प्रतिनिधित्व करतले. PV सिंधू बायलांच्या एकोडी खेळात पयल्या सुवातेचेर कॅनडाच्या मिशेल आड खेळटली. दादल्यांच्या दोट्टी गटात सात्विक साईराज रंकीरेड्डी आणि चिराग शेट्टी हांचो सामनो मलेशियाच्या ओंग युसीन आणि टिओ ई हांचे आड जातलो. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. नमस्कार.